12 ऑगस्टाक जेन्ना मुंगळ हांगा 2 ग्रुपां मदीं झगडी जाली आनी झगडी रातची जाल्ली आनी थंय फायरिंगूय जाल्ली म्हणटकीर हेजे खातीर फातोर्डा पुलिसांनी 13 जाणांक अरेस्ट केले आनीक तेजे नंतर जे 2 जाण सिरियसली इंजर्ड आसले हे बांबोळी हॉस्पिटलांत आसले तितूंत भितर एकटो रोखडोच डिस्चार्ज दिलो आनी एकटो जो आसा हेजेर सर्जरी बी जाली. हे जाल्यार एक फातोर्डा पुलिसांनी थंय पंचनाम केलो आनी सगळी जी यंत्रणा आसा ही ह्या एक्युजांक धरपा लागली आनीक हे एक्युजांक धरपा जाय म्हणून तेणी कितल्योश्यो टिमी काडल्यो फातोर्डा पुलिसान. कांय एक्युजा अरेस्ट केले तेजे नंतर आनी थोड्यांक केले आनीक नोव्हेंबर म्हयन्याक फातोर्डा पुलिसांनी चार्जशीट फायल केली जो सेशन कोर्ट आसा मडगांव हांगा आनी आज ही चार्जशीट फायल करतरे तांकां ज्युडिशियल कस्टडी मेळ्ळी. ज्युडिशियल कस्टडी आसतना ह्या 13 जाणांनी काल बेला एप्लाय केल्ले आनी 13 जाणांलो बेल जो आसा हो सेशन कोर्टान ग्रांट केले कडेन आसा आनीक तितूंत सांगले कडेन आसा की 50,000 रुपया शुअरिटी आनी तितले हेजो 2 जाण शुअरिटी आसतले आनी ह्या हेजेर तेणी ग्रांट केले कडेन आसा.